सध्या आम्ही असं हांगा सातिनेज जी SBI बँक आसा थंयसर आनी तुमी पळोवंक शकता सांतिनेजचे ऑपोजीट जे सांतिनेजचे एंट्रन्स आसा थंयसर भायरूच जे रोडाक येदो व्हडलो होल पडलेलो आसा तो रस्तो भितर गेल्लो आसा पोकळ जाल्लो आसा तुमी पळोवंक शकता होच तो स्मार्ट सिटीचो डेवलपमेंट म्हणटा तो हो लोकांचे म्हणणें अशें आसा की एवरी टायम इतली वर्सां आमी सोंसले परत परत हेच प्रॉब्लेम परत हे रोडाचो हो प्रॉब्लेम केन्ना तरी हो प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जातलो आनी लोक सुशेगाद आसतले तुमी पळोवंक शकता येदो व्हडलो होंडको पडला कोणूच कसो आजून तर सद्या पावस सुरू जाले फक्त 2-3-4 दीस जाले आसा आनी हो प्रॉब्लेम आनी आजून पावस पडपाचो आहा आनी हो प्रॉब्लेम आमकां दोळ्या समोर दिश्टी पडटा अशेंच जर बाकी कडेन आनी हेज्या फुडें जे वडाचे झाड आहा थिंगा पासून तशेंच सेम असोच खड्डो पडलेलो आसा असो रस्तो पोंदा गेल्लो आसा केन्ना तरी लोकांक एक स्मार्ट सिटी पणजेची राजधानी बरी पळोवपाक मेळटली अशें लोकांचें म्हणणें आसा एवरी टायम लोकांक होच प्रॉब्लेम सॉल्व करचो पडटा तुमी आतां पळोवंक शकता पळय हो येदो व्हडलो खड्डो सपोज जर येताना गाडी घेवन कोण पडलो तर रातचो दिसाचो कांय सांगूंक शकना हो एक खड्डो आनी असोच हेज्या फुडें तुमकां दिश्टी पडटा जे आमी दाखयता हे वडाचें झाड तेज्या पोंदाक तसोच खड्डो पडपाचो आसा आनी तो रस्तो पोंदा गेल्लो आसा हे स्मार्ट सिटीचें काम का PWDचें काम हेच काय कळना अशें लोक म्हणटात तर लोकांन हाचेर कमेंट मारून सांगपाचें आमकां सो तो पर्यंत तुमी पळयत रावा इन गोवा 24/7